दैवी काकडी दिसो आयतार आज आमी आचरण करतना देवाच्या काकुळतीचो आयतार आमी संभ्रमतना ती देवाची काकुळत आमी कशी अनुभव करियेत, त्या देवाच्या काकुळतीन आमी कशें जियेवयेत म्हणल्या विशीं आयचे दिसा थोडो नियाळ करची गरज. काकुळत म्हळ्यार कितें? काकुळत म्हळ्यार कितें? कन्नडान कितें म्हणटात ताका काकुळतीक? करुणे म्हणटात. करुणे न्ही मागीर इंग्लिशांत मर्सी म्हणटात. मर्सी. काकुळत करुणे म्हळ्यार कितें? काकुळत म्हळ्यार कितें? ही खंय थावन येता? काकुळत करुणे खंय थावन येता? आमचे लागीं एक कोशेड म्हूण आसा, कॉन्शियन्स पैकी आसा की एक कोशेड म्हूण आसा. काकुळत येवची त्या कोशेड जाता, कळ्ळें की? कोशेड जाता येवची कशी येता ती? काकुळत अपरिमीत मोगान भरलेली एक संगत, कळ्ळें की? खूब गाणाक गेल्यार कितें आसा? ज्यूस येता वय की. तशेंच मोग पिळ्ळ्यार मोगांतून कितें येता? काकुळत येता. काकुळत करुणे देखून पळया, एका आवय बापायचें भुरगें कितलें सूख करीत जाल्यारय त्या आवयची काकुळत त्या भुरग्याक भोगशिता. कित्याक ताच्या फाटल्यान अपरिमीत मोग आसा. मोग. आनी ती मोग आपणा थंय आसली काकुळत वळाशें करता, वळाशें करता. आनी देव जावन आसा मोग, संपूर्ण मोग. आनी ह्या देवा थंय आसली काकुळत, पळया काकुळत ती वाळोवन मनशा कुळाक देंवोन येता. कित्याक मोगाची अपूर्व सकत ती. लोंकड बरें करून तापयलें जाल्यार कितें जाता? उदक जाता. उदक जाता. तशेंच मोगी चड आनी चड तो तापलो जाल्यार, तो पेटलो जाल्यार कितें जाता? काकुळतेची जर जावन बदलता. काकुळतेची जर जावन बदलता. पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळयता देवाचें एक रूप. देव पळया हेणें काकुळती दाखयता, हेणें शिक्षाय लायता. कोत्या तुमकां? देव एक बापाय सारको. हेणें शिक्षाय दाखयता, हेणें काकुळती दाखयता. पळया देवान भिरांकूळ शिक्षा लायलेली आसा. कोणाक? कोणाच्या काळार? कोणाच्या काळार? मैजेच्या काळार न्ही, नोयेच्या काळार. नोयेच्या काळार पळया खोट्या लोकांक नाश करच्या खातीर 40 दीस पावस आनी पावस चडलो. 40 दीस आनी रात पावस. इतलें आवरायलें, लोक सगळो बुडोवन गेलो, मरोन गेलो, कुसोन गेलो. देसवाट जाली, देसवाट. एक कुटुंब मात्र उरलें नोयेचें. दुसऱ्यान एक पुटी देवाचो क्रोध इतलो पेटलो पळया. आनी त्या क्रोधाक लागून कितें जालें? लोताच्या काळार उज्यासो आनी गंधक असो पावस वतलो. भिरांकूळ उजो आनी गंधक म्हळ्यार भिरांकूळ हीट चडली. हीट चडली, धग चडली. लोकांच्या आंगाच्या खातीर पुरा फोड आयले, उकडलेले फोड. आतां ही भिरांकूळ धग आसा न्ही गी? धग आसा. 40-45 डिग्री टेम्परेचर आसा. 50-60 उतरलें जाल्यार आंगार फोड येवंक सुरू जातात. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, भिरांकूळ. देखून देवाची पळया थोडे पोटी पोरण्या सोल्ल्यांत देवाक बापायक मेसेज करता. थोडे पोटी शिक्षा, थोडे पोटी काकुळत. थोडे पोटी शिक्षा, थोडे पोटी काकुळत. थोडे पोटी राग, थोडे पोटी मोग अशें थंय दिसून येता. पूण नव्या सोल्ल्याक आमी आयल्या जाल्यार जेजू एक आवयचें काळीज घेवन येता. आवयचें काळीज संपूर्ण बोगसाणें,
संपूर्ण बोगसाणें, संपूर्ण काकुळट, संपूर्ण दया, थंयसर फारीकपण ना, थंयसर राग ना, थंयसर द्वेष ना, थंयसर कसलेंच वायट ना. जेजू संपूर्ण देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप, काकुळतीचो सागर तो. म्हळ्यार जेजू न्हू आपल्या काकुळतीच्या, आपल्या मोगाचें मोगा वरवीं काकुळतीची जर पळयल्लें कोणाक थंय वळयली, प्रद्वाराक सांपडलेल्या स्त्रिये थंय पळया, एका प्रद्वाऱ्याक सांपडलेल्या स्त्रिये थंय सोम्याची काकुळट कितली वाडली गी म्हळ्यार पळया, तो म्हणालो तुमच्या मदें पातक नातलोलो आसा जाल्यार हिका पयल्लें फातर मारूं. कोणूच मुखार येवंक ना, एकलो येवंक ना, सगळें निकळ्ळें. कित्याक जेजू जाणा आशिल्लो तांच्या मोतींतली सगळी कथा, तांच्या जिवितांतली पातकां जेजू जाणा आशिल्लो. जर तर तें रावलो जाल्यार सकाळां उजीर तो सांगतो आशिल्लो. देखून पुरा धांवले. जेजू म्हणालो बाये हांवें तुजेर अपराध मांडिना, तुजेर हात उबारिना, वोस आनी मुखार पातळ करिनाका. पळया, बिरमोतीची करणी, दयाळाची करणी, काकुळतीची करणी जेजू हांगासर करून दाखयता आनी पळया तिका धाडटा. दुसऱ्यान सगळ्याच्या खोटेपणाक, सगळ्याच्या वायटा कारण जाल्लो जाखीव, सगळ्या समाजान ताका पातकी म्हूण वलावन भायर दवरलेलो व्यक्ती, पळया समाजांत खंय गेल्यार पातकी आयलो, खोटो आयलो म्हणून सांगून असल्या व्यक्तीक पळया दिदोस्पोर जाल्लो, सगळे डेस्परेट जाल्लो व्यक्ती जेजू पळोवंक अशें येता. आनी जेजू पळया ताच्या घरा वेता. काकुळतीचो सागर पळया तो घरा वेता आनी कितें म्हणटा, आयच्या दिसा ह्या घराक बादशावी आयल्या, बादशावी. कित्याक म्हळ्यार जेजूचो मोग अपरिमीत तो सोदून वेता, पातक्यांक सोदून वेता. पातकाच्या कोणांत बुडोवन जिवीत आनी मरणा मदें वद्दाडून आशिल्ल्या त्या लोकांक तो वयर काडच्या खातीर वेता. देखून तो म्हणटा हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्ही, हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्ही, पिडेस्तांक वैजाची गरज आसा, भलायकी आसलेल्यांक न्ही. देखून हांव आयलां पातक्यां खातीर. पळया, तिसऱ्यान जेजूची काकुळट, अपरिमीत काकुळट खंयसर दिसून येता. खुर्सार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, खुर्सार. पळया, भिरांकूळ घाई, भिरांकूळ मार, भिरांकूळ घायिल्ली कूड आनी असल्या भिरांकूळ कठीण संदिग्ध कश्टा मदें तो कितें म्हणटा, बापा बक्षी तांकां, बक्षी ते कितें करतात ते नेणांत बक्षी. पळया, दॅट इज द मर्सी ऑफ गॉड, दॅट इज द लव ऑफ क्रायस्ट. पळया म्हज्या मोगाच्या भावनी, कोणाक ती सकत आसत. खुर्सार मरणाच्यो वडी काडच्या एका व्यक्तीन लास्ट म्हणचें बापा बक्षी तांकां. पळया म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूच्या कडवडान तें रगत व्हांवलें जाल्यार त्या मोगाच्या अपरिम मोगाच्या परिणामान वाडलेली ती काकुळट म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो. एकलो जेजू लागीं गेलो आनी म्हणालो, सोम्या तूं संवसार असो कितलो मोग करताय. सोम्यान हात विस्तारल्याने म्हळें इतलो. आनी थंयसर ताचे हात रावले, खुर्सार थंयच रावले. इतलो म्हळ्यार पळया म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, हाका गड आनी थड आसा गी, गड आनी थड आसा गी ना, मुखारी ना, फाटी ना गड. इतलो म्हळ्यार तो हांगा आखेर जाता पर्यंत मात्र. पळया हाच्या भितरल्यान सो मात्र मोग, इतलो म्हळ्यार हाच्या भितरल्यान सो मात्र, हाच्या भितर आसलेल्या इतलो म्हळ्यार फाटी मुखार आसलेल्या सर्वांचो मोग. देखून आमी म्हणटा थड आनी गड नातलो मोग, देवा मोग, शाश्वीत मोग, लेका निमित नातलो मोग, देवा मोग, शास्त्रीक मोग. पळया थड आनी गड नातलोलो मोग सोमयेसो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. पळया देखून चवथ्यान देवाची काकुळट पळया दमास्काच्या वाटेर क्रिस्तांवांक दोगदूंक, क्रिस्तांवांक कोसतूंक येतल्या कोणा थंय देवली
साऊला थंय देवली देवाची काकूळत पड्या म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. साऊल कितें करतालो? क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक खात्तर जिवेशी मारतालो, तांच्या क्रिस्तवाच्या हातांत रक्तांत आपले हात धुतालो पळया. ती पळया तसलो क्रोरी एका मनशाक देवाची काकूळ सोम्याची काकूळ खंयसर दमास्काच्या वाटेर देंवन येता आनी म्हणटा, सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय? सावलाची एका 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 सवालाक सावला सावला तूं म्हाका कित्याक दग दिताय? एका सवालांत सावलाची सगळीं हंकाराची कवळां गर्वाची कवळां सगळीं निकळून पडलीं. पळया तो एक बिरमोतीचो काकुळतीचो मनीस जालो आनी तो कितें म्हणलो, हांव जियेतां जाल्यार ही सोम्या खातीर, हांव मरतां जाल्यार ही सोम्या खातीर. हांवें 100 सोम्याच्या मेळींतल्यांक लगड काडलें, पूण हजारांनी हांव फाटीं मेळयतलो. हांव सुवार्ता परगट करिना जाल्यार हांव हे निर्भागी. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, काकुळतीचो परिणाम तो. आज ह्या काकुळतेच्या आयताराच्या दिसा तेजो म्हणटा, तुमी काकुळतेचीं भुरगीं जाय. पेद्रो आयलो जेजू लागीं जेजू लागीं आनी म्हणालो, सोम्या म्हजो एक भाव म्हजे विरोध सूख करीत आसा जाल्यार ताका हांवें कितले पटी बक्षी जाय? 7 पोटींगी म्हणालो पेद्रो जेजू लागीं. जेजू म्हणालो, कितले पोटी? 7 पोटींनी 7च्या 70 पोटी तुवें बक्षी जाय. जर तर एक भाव एक भयण तुज्या लागीं सूख मागून येता, तुवें बक्षी जाय. कित्याक तूं देवाचो भुरगो, काकुळतेच्या सगोरांत तुकाय वांटो मेळ्ळा, देखून तूंय काकुळतीचो मनीस जावंक जाय. पूण ही काकुळत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आधुनीक समाजीन दिसून येना, संवसारांत दिसून येना. दिसून आयली जाल्यार अमेरिका, इस्रायल आनी इराना मदें झूज जाते ना. ही काकुळत लोकां मदें दिसून आयली जाल्यार अपरीत मोगाची जर काकुळतीची जर तर दिसून आयली जाल्यार आज गल्फ राष्ट्रां असले कश्टान पडती नात. आमी कश्टान पडती ना, आमचो लोकय कश्टान पडतो ना. पळया ते मोगाचे भाव भयणीनो, मनशांत काकुळत उणी जाता. काकुळत उणी जावंक कारण कितें? मोग उणो जाता. आपणाचो मात्र मोग केल्यार कितें फायदो? जेजो म्हणटा, तुज्या बायलेचो, तुज्या घोवाचो, तुज्या भुरग्यांचो मात मोग कर, हेरांचो द्वेश करची जाल्यार कितें फायदो? तुजो केल्ले बरी पेल्याचोय मोग कर, तुज्या दुस्मानाचो मोग कर. आनी थंयसर काकुळत आटापून आसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, थंयसर काकुळत आटापून आसा. पळया, पूण मनीस क्रूरी जाता. मनीस मनशां चिंत मासां खावंक लागता. पळया, हेणे झुजा वरवीं बॉम्ब घालन धाकटुल्या इस्कलाच्या भुरग्यांक लगड काडचें पळयता हांव. हेणे कांयच गोतून नासलेल्या बरेंक न्हिदो नासलेल्या मनशांच्या बिल्डिंगार बॉम्ब घालन शिपाणी घालन तांकां घडयेन जिवेशी मारचें पळोवन येता. तांकां कांयच गोतू ना, तांकां तांचें पॉलिटिक्स गोतू ना, तांचें कितें म्हूण समस्या गोतू नात. निरपराधी मनशां मरोन आसात, पूण सो कॉल्ड अधिकार चलयतले आपल्या स्वार्था खातीर, गर्वा खातीर, अहंकारा खातीर. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, असले सादा लोकांची पळया कितें करनासात. थोड्या वर्सां फुडें ओरिसांत तुमी जाणांत फादर ग्रामस्टेन आनी ताचे 2 जाण भुरगे एक हळदी तावन फाटीं येताले मिसांव काम करन. आनी थंयसर फाटीं येतना तांच्या बोलेरो गाडयेक थोड्या मतान तेणी वेडो घालो, पेट्रोल उडयलो आनी त्या बोलेरो गाडयेक उजो दिलो. 2 जाण पूत धाकटुले त्या उज्याच्या तावेन उलपताले. बोलेरोचें बागेल काडन जनेल काडन भायर पळयताले. ताका तांणी व्हडल्या सुरयेनी कुंकून भितर लोटले आनी तांच्या भोंवतणी ताणें डॅन्स केलें. हेणे उलपतात, जिवाच्या आकल्यासा बोव मारतात. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, कुरीर जाल्लो मनीस, काकुळत नातलो मनीस, दया नातलेलो मनीस, करुणे नातलेलो मनीस, मर्सी नातलेलो मनीस कितें करता? पळया तांचे भोंवतणी डॅन्स करता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, गर्भांतल्या एका गर्भस्थ स्त्रियेच्या पोटाक सुरी घालन त्या भुरग्यां भायर काडन त्या भुरग्याचेर खेळटात. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो,
कसली क्रूरपणाची करणी मनीस आज करून आसा. खंय आसा देवाची काकूळट पळया, खंय आसा. देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत अपुर्ब्यान सांपेद्रो म्हणटा, ताणें आपले व्हड काकूळटीने जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिफात आमकां एक जिव्या बरवशाक नव्यान जिवीत केल्यात. पळया, देवान आपले व्हड काकूळटीने जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिफात आमकां एक जिव्या बरवशाक नव्यान जनीत केल्यात. आमकां सर्वांक म्हज्या मोगाच्या भावभयणीनो एका बरवशांत नव्यान जनीत केल्यात. ती काकूळट प्रसार करच्या खातीर. देखून जेजू म्हणालो कितें, हेच्या सुवार्तेन पळयता जेजू सिसांक दिश्टी पडटा. 10 जाण मात्र आसले, दारान धांपून आसलीं आनी तो भितर वेता आनी सिसांक म्हणटा, शांती तुमकां, समाधान तुमकां. आनी तो म्हणटा, स्वास सोडता, पवित्र आत्म्या सोडता आनी म्हणटा, कितें म्हणटा, वसा तुमी सगळ्या संवसारार, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षिता ती बक्षतलीं, जांची पातकां तुमी बक्षिना ती बक्षशिनांत. वसा म्हळ्यार असलो एक अधिकार जेजू तांकां दिता. पूण त्या वेळार थंयसर तोमास नातुल्लो. थोड्या वेळा उपरांत तोमास आयल्या उपरांत तोमासाक सांगतात, सोमी आयिल्लो, आमी ताका पळयलो, आमी ताका देखलो. तो तोमास कितें म्हणटा, हें हांव पातयेना. रेड्यान वासरूंक घाल्या म्हळ्यार हांव बिलकूल पातयेना. हांवें पळयल्या करीत, ह्या जेजूक पळयल्या करीत, ताच्या हाताच्या गायाच्या बुराकांत म्हजीं बोटां रिगयल्या करीत, ताच्या खडवळांत म्हजो हात घाल्ल्या करीत हांव पातयेवचो ना. हांव तुमचे बरी न्हय. हांव येयल्लोसो समजून येसो मनीस, तुमचे बरी 18 पातयेवचो मनीस न्हय. 11 जाण आसले, तोमासी आसुल्लो. जेजू आयलो आनी म्हणलो, शांती तुमकां. तोमासाक सीदा पयलें ताणें, तोमासा सीदा उठोन ये पळय, तुजी बोटां हाड आनी म्हज्या हाताच्या बुराकान घाल. तुजो हात हाड म्हज्या कडवळान घाल. बेविश्वासी जायनाका बगार सतमान. तोळ तोमास कितें करता, अमतेन पडटा आनी म्हणटा, म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा. असलो अपरिमीत अनुभव तोमासाक जाता. ताच्या रक्ताच्या खणांत देवाच्या काकूळटीचो सकत वळटा, देवाच्या मोगाची सकत वळटा. आनी तसो भावार्थ असो परजळटा, सुर्या बरी वमतो पडटा आनी म्हणटा, म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा. जेजू एकच ते उतर म्हणटा, तोमासा, तुवें म्हाका पळयलो देखून सतमानताय न्ही. पळयनासतना सतमान रायली कितले भागी. म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, हांवें सोम्या पळोवं ना, पूण हांव सतमानतां, तर हांव भागी न्ही गी. तुवें सोम्या पळोवं नाय, तूं सतमानताय, तुवें भागी. तुवें सोम्या पळोवं नाय, तूं सतमानताय, भागी. वय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, आज पळयनासतना आमी सोम्या सतमानतांव, आमचो भावार्थ आमी सांबाळतांव, आमी भागी. पण ह्या भागीपणांत आमी भागी जावन जिवंक जाय. देवाच्या काकूळटीच्या त्या सगोरांत आमी उपयोंक जाय, आमी वांटेली जावंक जाय. देखून जेजू म्हणटा, जें कितें हांवें केलें तुमी तें करा. बक्षया. पयलें काकूळट देवन येवून दी आमच्या कुटुंबांत. बायल सुकोन पडलेल्या वेळार बोक्सूंची काकूळ दाखोवचें बरें मन दादल्या तें आसूं दी. दादलो सुकोन पडलेल्या वेळार काकूळ दाखोवचें बरें मन बायले तें आसूं दी. भुरगीं सुकोन पडलेल्या वेळार काकूळ दाखोवचें बरें मन आवय बापाय तें आसूं दी. आवय बापाय सुकोन पडलेल्या वेळार काकूळटीन बोगसूंचें मन भुरग्यान तें आसूं दी. भाव सुकोन पडलेल्या वेळार बोगसूंचें काकूळटीचें काळीज भयणी तें आसूं दी. भयण सुकोन पडलेल्या वेळार बोगसूंचें काकूळटीचें काळीज भावा तें आसूं दी. तवळ मात्र आमी काकूळटीचीं भुरगीं जातले हांव सोम्याक साक्ष दितले हांव. देखून म्हज्या मोगाच्या वळडीनो एक घडी दोळे धांपया आमी. काकूळटीचो आयतार आमी आचरण करतना, वो एक बरवर्साचो आयतार, वो एक भावार्थाचो आयतार. ह्या भावार्थाच्या बरवर्साच्या आयतारांत एक अनुभव आमकां जावं दी. म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा. तोमासाक जालो तो अनुभव. ह्या अनुभवांत तोमास जेरुसलेमांतून भारताक येयलो. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो,
ह्या अनुभवांत आमी काकुळतेची भुरगीं जावया. एक घडी दोळे धांपया. काकुळत मोची कर देवा, काकुळते सो तूं सागो. अपराध मोझे धुवन काड, नितळ म्हाका कर. हिमा प्रासर दोवक, काकुळत मोची कर देवा, काकुळती सो तूं सागो. अपराध मोझे धुवन काड, नितळ म्हाका कर. हिमा प्रासर दोवक, हिमा प्रासर दोवक. आमेन.